The main road leading to the iconic Kolva beach has been dug up for a sewage connection work but has remained incomplete for more than 10 days. Locals and tourists complain that the dug-up stretch has now sunk further, making it dangerous for vehicles and pedestrians. Residents demand immediate repair of the road to make it smooth and safe to go to Kolva beach, especially at night. The concerned authorities are just not bothered, residents of Kolva and commuters say. Many poles along the road have fallen. मातशें उपेग करे कितें करूया मरे हिंगा जाते भाशेन बेगीन पावसा दीस मरे पडली जाल्यार कोंडा पडटलो मरे आमी केन्नाच्या ना हे आतां म्हणल्यार 8 दीस मायज जाले पूण हे डेंजरस हो मातशें डेंजर हा हें मातशें केशे मातशें उपाव घेवन बरें करून करा वाचे कोताय वयताय आतां घरा वयताय माच जाताय आनी कोण ते कोण येतय ना गायलो समाज सांगल्या मरे कोण केर ते तुम चोवपाचें इंडियन चोवपाचें प्रायम मिनिस्टरांनी चोवपाचें हे रातचे डेंजरस एक डेंजरस आयज हांव एकदां गाडी कापडावलो मनीस कापडावता आतां एक्शन घेवपा जाय न्हू आनी हेच कोलवा हे ट्युरिस्ट एरिया कोलवा बीच एरिया कितें करपाचें चोवपाचें पंचायत करपाचें वय पब्लिकान करता जाल्यार मिनिस्टरान सांगचें आमकां थंय आमच्या पयस मोठाय कितलेशे पडले खुबशे खांबे पडला ते सायडीन पडला ते सायडीन पडला काय पडला हो पडला लोकांक क्रॉस करपाक मेळना लोक वयल्यान क्रॉस करतात आनी पयर सांगिल्लें बाबा कोणी तरी ऑथॉरिटी येवन पळोवचे ते खांबे काडची तरी आनी काय ना बेश्टी पडाय मारता न्ही आमगे गव्हर्मेंट कितें आयकॉनीक बीच म्हूण हो आयकॉनीक बीच म्हूण आनी उरला आनी सांगपाचें थंय पळय जाल्यार थंय तें विलियम हॉटेल आसा ताजे मुखार एक बांय जाल्या पडली आनी 4-5 दीस जाले ते आयले आनी सिमेंटचें कितें घातले आनी गेले वेरी नेक्स्ट डे परतून ती बांय थंय तशी जाली आजून तशी आसा ती बांय बस पडपाची भुरग्यांली बस लावणली पूण कोण लक्ष घालना हांव नकळो कितें चलता म्हणून म्हाका दिसता आतां शेवटी हे कोलवा बीच ताणें तें आयकॉनीक बीच म्हणून नांव दिल्लें हा त्या बिचार तुवें एक बोर्ड मारपाचो आयकॉनीक बीच रोड म्हणून ते कसली रोड आसता ते दाखोवपाक लोकांक ट्युरिस्ट अजाप जाता हें पळोवन हांव म्हणटकीर कोणाचे खांबे बी पडले जाल्यार कितें करता मागीर हडटले कितले पाड येताय कोलवा आतां हें करपाक कितें वर्सां लागताय ते म्हाका कोणाय गोवोरमेंटाक हें कितें रे आनी एक गाडी सुंडपा देखून मस्त त्या पळय होड्या आनी पळय फोंड गोवोरमेंट इतले करोडांनी पयशे मोडटा एक तेमकां कोण डिग्निटेर येले जाल्यार एक स्टेज करपाक करोडान पयशे मोडटाय मरे ते आनी हे 2-3 हजारां काम जायना मरे ते कडेन आनी ऑल टुरिजम कोलवा इज वन ऑफ द फेमस बीच आय कुडंट बिलीव दीस रोड इज लायक दीस